देवघर ब्रेस्तार मोगजन कोंकणी भाषेतली नखेत्र या कार्यक्रमात आसा आज परत ब्रेस्तार आयला आनी ब्रेस्तार असो दीस म्हाका तुमच्या मुलाखतीचो हो दीस परत आनी परत हर एका ब्रेस्तारा मेळोवंक म्हाका तुमकां खुशी भोगता. आज परत एक टॅलेंटवंत युवक आमच्या मध्ये आसा आनीक ताचे अचिवमेंट युवक जाल्यार भारी एक उंचायेचे आसा. कोंकणी खातीर ताणें केल्ली सेवा धराळ आसा. दुबयतून आयला तो फ्रेश दुबयकर आनीक कोंकण युवा तुमकां कळीत आसूं पुरो दुबयांत युवा जाणां UAEंत युवा जाणां खातीर आसो संस्थो कोंकण युवा ताचो अध्यक्ष जावन 2020 आतां म्हणसर 21 म्हणसर अध्यक्ष आसलो. विवियन फर्नांडीस बाजालकर एक टॅलेंटवंत युवक तितले मात न्ही तो कोंकणी नाटक सभेचो सदस्य जावन आसलो. CLCचो अध्यक्ष जावन आसलो बजालचो तितले मात न्ही ICOIचो बजालचो अध्यक्ष जावन आसलो आनी इतर सबारीचे टॅलेंटांनी भरलो एक लत्त तरणाटो आमच्या मध्ये आज आसा विवियन फर्नांडीस. ताका आमी समेस्त तर्फेन कोंकणी समेस्त अभिमानी तर्फेन स्वागत म्हणटा. स्वागत तुका विवियन. देव बरें करूं. आज आमच्या मध्ये बारी एक अभिमान बघता तू आमच्या सांगत आसलो पळोवन एक आमच्या दैजी दुबई जावं दी या आमच्या इतर संघटना कोंकणी काम केल्या संघटनांमध्ये कोंकण युवा एक सांगता कोंकणीचे फुडारपणचे एक संघटन तुमचे आनीक ताचो अध्यक्ष जावन जो हाच्या आनी एकल्याच्या कांदार दिवन जस्ट हिच्यान आयला मात्र तो पळय की नाही तो गांवांत तर ताका आमी आपया परवा कितें पुरा तूं थंय सर पावतना कशें तुजें एज्युकेशन कशें जालें आवयचें नांव कशें जालें बजालांत कोण आहात परत सांगून सोड पुटी. येस सांगल्या प्रमाणे म्हजें नांव विवियन फर्नांडीस. हांव जल्मल्लो बजाल गांवांत आतां थंयच आसा. म्हजे पप्पाचें नांव जेम्स फर्नांडीस तशें मम्मीचें डेझी फर्नांडीस. म्हजें शिकापुरा बजालत जाल्लें आनी हांव बजालत व्हड जाल्लो वय प्रायमरी शिकाप. ताजे उपरांत म्हज्या कॉलेज शिकपाक हांव सालोवीस कॉलेजी पावलो वय एलोशियस. तूं प्राऊड एलोशियन्स वय खंडीत म्हणत वय. तशें म्हजें PU कॉलेज जाता आसतना म्हजो पप्पा अंतरलो तशें. ताजे उपरांत म्हजें मुखलें शिकप शिकोवंक इल्लें कश्टांचें भोगलें देखून म्हजें डिग्रीचें शिकप इवनिंग कॉलेजींत करचें पडलें. दॅट्स कॉल्ड अचीव. येस म्हणत. तशें म्हजें इवनिंग कॉलेजींत जाता आसतना हांव आनी म्हजें व्हडलें भयण आसा. म्हजें व्हडलें भयण वय दोगांत भुरगीं आमी. ताजें काजार जालें त्या टायमार. उपरांत हांव आनी मम्मी घरांत दवरल्या. हाचे उपरांत त्या इवनिंग कॉलेजींत विल्मा म्हणून विल्मा मिरांदा आतां बेंदूर वस्ती करते आसा वय. वस्ती थंय तरी काम ते दुबयत करन आसा वय. अशें बँकांत आसा. पयलीं हांगासर MCC बँकांत काम करनासलें. आतां दुबय थंय एमिरेट्स बँक आसा लोकल थंय आपले वावर दिवन आसा. MCC बँक एक फावंडेशन जाता. दॅट्स ग्रेट. येस. तशें ताज्या उपरांत म्हजे मुखेलपणा विशयी सांगचें तर हांव अशें डिग्रींत शिकता आसतना त्या इवनिंग कॉलेजींत तुमकां कळीत आसा जावंक पुरो म्हजो अंकल ऑलविन बजाल तुमी नांव वय कोंकणी नाटक सभेचो एक खंबत म्हणत एका टायमार वय. स्टेज म्हळ्यार ऑलविन बजाल. येस वय. त्या टायम आमचे बजाल एक इगर्जें नांव आसा जे तर ताजे धर्मान एक कोंकण नाटक सभान इतलें केल्ल्यान आमी पटापट एक मस्त पडी एक न्हू सांग आमकां एक्झॅक्टली आगोत ना जाल्यार हॅट्रिक मारून आमी लॉरियर पुरा बँड पुरा करून त्या टायमार आमी शिल्ड हाडटले कॉम्पिटिशनाक वय. तितलें आमच्या बजालचें नांव वयर काडलें आनी त्या एका स्पर्धांत म्हाकाय थंय चान्स मेळ्ळे. त्या स्टेजीक मेळ्ळे चान्स म्हळ्यार म्हाका त्या कोंकणी नाटक सभांत तशें म्हणजे त्या टायमार मस्त स्टेज फियर आसलें म्हाका. पूण आनी परत दिल्ल्या प्रोत्साहन म्हाका एक स्टेजीचें एक धैर्य मेळ्ळें. स्टेजीक येवचें तितलें धैर्य
तशें नाही आता आता तूं कॉलेजींत येताना कॉलेजींत काय ना कॉलेजींत दिसाचें कालें करतलो हां दिसाचें पळय दिसाचें म्हणजे एक ते एक मेन अचिवमेंट म्हाका कितें म्हणून गोतूना दिसा काले करचें म्हणून मम्मी होम मेकर ना आमकां एक ल्हानशी एक आंगड आसली वय ती जिन्साची आंगड मागीर पप्पा सरल्या मागीर मम्मी मुखार सुनवेल्ली पळय मात तितलें कांय नासलें हय ब्रेड एंड बटर तिका हांव इवनिंग ती आंगड चलयताली पळय तशें दिसाचें हांव म्हज्या थोड्या इश्टा लागीं प्रेसारता काम म्हाका मेळून जाल्यार म्हाका एकल्यान म्हणजे ते इश्टान येल्लोशी सुद्द जेजुईताच्या घरा एक काम आसा म्हूण सांग एक हें येयलें कॉलेजींत वय न्ही जेजुईतांचें घर आसा ते एक रिसेप्शनिस्ट म्हणून आसा ते पाद्रापाच्या घरा एक रिसेप्शनिस्ट जावन म्हाका काम करचें एक भाग मेळ्ळें पाद्रापा सांगाता थंय जेजुईत पाद्रापा सांगाता तशें म्हणजे दिसाचें थंय काम सांजेर थंय म्हजें वय सगलो दीस वय सालवीस कॉलेज सगलो दीस 3 वर्सांचे म्हणजे राती कितले वरां रावतले थंय 8:30 वरां 8:30 5:30 to 8:30 त्या इवनिंग कॉलेज त्या कोण प्रिंसिपल आसली आमची इवनिंग कॉलेजीची त्या रोनाल्ड म्हणून आसलो रोनाल्ड पाद्राप रोनाल्ड आसलो ताच्या पयले गिल्बर्ट म्हणून एकलो आसलो गिल्बर्ट ताच्या मागीर पाद्रापान चलोवन येयल्ली मस्त आमकां इवनिंग डेच्या की आमकां म्हणजे इवनिंग कॉलेज मस्त सपोर्टीव कित्याक म्हळ्यार मस्त थकून येतात कामाक आनी आमच्या टायम एडजस्ट काय आमकां कांय म्हणना लेट जाल्यार कित्याक वेळ करना येयलोय आनी सांजेर आमकां बस मिस जाताले ते दाळे आमकां इल्लें कन्सेशन आसलें पिग्गी वचू म्हणून थोड्यांची बसां थोड्यांनी पयस पयस तावनी विचारलें तशें आमच्या कॉलेज तावनी मस्त पिरियड्स करतात आमकां 4 पिरियड आसतली वय अदरवायज उरल्या भुरग्यांक जाल्यार ती 4 न्ही कितल्या जाता सकाळी 4 दनपारां 4 वय आमकां वय 7 पिरियड ऑलमोस्ट 40 मिनिट्साची आसतली 4 पिरियड आमकां दिसाक आमचे लायफस्टायल कळनातले आमकां तितले आमी तितले कामान तो कोण आयल्यार आमचे प्राध्यापक हे पुरा शिक्षक पुरा आमकां मस्त सपोर्टीव जावन आसले वय विन्नी बायगी आमची प्रिंसिपल आसली थंय त्या टायमार नासली त्या ताळा गिल्बर्ट आसलो गिल्बर्ट उपरांत तूं खंयच्या सब्जेक्टांत हांव कॉमर्स 3 वर्सां केली 3 वर्सां वय ते मागीर थंयचे तुजे पर्संटेजांनी कशें आहले तूं यू आर ए गूड ना शिक्षणांत हांव तितलो कांय ग्रेट म्हणून सांगूंक वचना कित्याक म्हळ्यार आमकां ताचो टायमय नासलो आनी शिकूंक आमकां वेळ मेळचो टायमय मिनिमम आनी आमी कश्टांनी वाडल्या न्ही आमकां एक डिग्री मुगदीचे म्हळ्यार तितले ते आमकां इवनिंग कॉलेज म्हणटाना कोणाकी तितलें प्रेशर आसना की तुवें रँक काडिचे मार्क्स काडिचे म्हणून जस्ट आमी काडटात मस्त आतां इवनिंग कॉलेज मस्त चेंज जालें आतां बऱ्या रेंज पळयल्या म्हणयेत एक ब्रेक काडया ओके कार्यक्रमाचो आमच्या मदें आसा विवियन फेर्नांडीस ताचे अचिवमेंट कितें की म्हळ्यार फॅमिली सपोर्ट करच्या खातीर जेजुईता सांगता एक रिसेप्शनिस्ट जावन थंय इवनिंग कॉलेज करन डिग्री करन आपले टॅलंट वयर कर ताच्या उपरांत दुबय वचून आयला तो युवा कोंकण असो अध्यक्ष जावन फाटीं आयला आनी परतून वचून तांचे सांगता काम करूं राव आमचे सांगता पळया बिफोर न्यूज कोंकणी भाशेन घेता ताची दुबयची हिस्ट्री भायर सुमिता राव आमचे सांगता पळया बिफोर न्यूज एक ब्रेक काड स्वागत मुखार कोंकणी भाशेंतले लेखक ह्या कार्यक्रमांत आमच्या मध्ये विवियन फर्नांडीस आसा कोंकण युवा दुबय असो लत्त लत्त प्रेसिडेंट जावन जस्ट आयलो मात्र गांवाक आमी ताका गट धरलो आनी दुबयांत कोंकण युवा कितें करता म्हणल्यार आमकां बारीक कुतूहल आसलें अरे हेपटी हांव दुबय वता सो मेनी हेपटी कोरोना आयल्या उपरांत रावला त्या देखून हांकां पुरा मेळोवंक म्हाका जावना थंय गेल्यार उरल्या पुरा मेळ्ळा हांव पूण ह्या कोंकण युवाक हांव पयले फावटी आयकुचें कोंकण युवा म्हणून त्या देखून तो मेळ्ळ्याच्यान ताका धरून हांगा हाडला आनी ताका हाडिल्ल्या वरवीं सुमार विशयी वी कॅन एग्री म्हणलें म्हाका कळ्ळें कित्याक की म्हळ्यार थंय फ्रेश वेतल्यांक ते मुस्त सेवा करतात एकामेकाक रेकमेंडेशन करून कामां मेळच्या पर्यंत करतात तरबेती दितात देर आर सो मेनी थिंग्स त्या देखून ह्या एपिसोडांत हांगा तावन गल्फाक गेल्ल्याक तुमकां कळीत आसा हाच्या आदी गेल्ल्यांनी मुस्तू जाणांनी मुस्तूण एकामेकाक कुमक केल्ली आसा
आणि हे युवक जाऊन हेल्प करतात. त्याचं कोंकणी युवक कसं आहे तो पावलो म्हणजे जर्नी सांगायचे कसं दुबई पावलोय सांग. येस तू आता इव्हनिंग कॉलेजीन इव्हनिंग कॉलेज जाल्यार मागीर म्हाका एक ICM प्रेसिडेंट जावचे चान्स मेळ्ळें. हांगा वय म्हाका तितलें देर नासलें, स्टेज फियर आसलें. कटक वय मागीर सगळ्यांचे वत्ता एक जालो. ते एक ग्रेट अचिव्हमेंट म्हळ्यार उपयोग सुरू. वय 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 आनी बजाल इगर्जीन त्या दाळा म्हज्या लिडरशिपार पयल्या फावटी ओपन मिस जाल्लें तें आतां कंटिन्यू जावन आसा. ती एक म्हाका बारी खुशीची. ताजे उपरांत म्हणजे स्टेज फियर एक गेले ते एक प्रेसिडेंट जाल्या मागीर. ताजे मागीर बाय काजार जावन दुबय पावलें आनी बायनी मम्मीक आपूण येयलें. घरा हांव एकलोन चल्लो. घरा एकलोच आनी तांचे प्रेशर हांवें दुबय येवचें म्हणून. म्हाका हांगा युथान आसल्या मागीर वचूंक म्हाका म्हणना. वय मागीर सगळ्यांची म्हजे फ्रेंड्स सर्कल पुरा गेले. तांणी घर बांदूंक सुरू केलें. सोबीत सोबीत घरा वयर आयली तांची. तांचे पळयतना म्हाका एक बांदीचे म्हणून आशा जाली. आनी त्या वत्ताडा लागून 2010 हांव दुबय वचून पावलो. मनांतल्या मनान. वय अर्ध्या मनान जाल्यार पावलो. आमी बरो वचोंकूच राव. वय आनी हांगा आमी कशें वाडल्या म्हळ्यार आमच्या लोकल लँग्वेजीन वाडल्या. थंय येताना एकतपडी इंग्लिशाच्या थळ्यांत आमकां लोटून गेल्ल्या बरें जाल्लें. स्टार्टींग आमकां येताना इंटरव्यू फेस करचे कितले कश्टांचे म्हळ्यार इंग्लीश शब्द सुटना, उतरां सुटना. मरे आमी ल्हान तावन कोंकणींत ताका कारण स्पश्ट आमी म्हळ्यार हांव JC तरबेजदार जाल्यार नॉर्मली हांव कालें म्हणटा म्हळ्यार आमी एक तुका खंयच्याय इंग्लीश इंटरव्यूवाक घेवच्या पयलें युट्यूबांतल्यान व्हिडिओ मेळटात. वय वय इंग्लिशान तुलो वय तो एक अर्द घंटो म्हणी पळोवन ते आयकोन वचचें. वय 2010 स्मार्टफोनांत येवनासली. यू हॅव टू इमॅजिन इन इंग्लिश. वय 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 करेक्ट. आतांच्या तितलो स्कोप आसा. आतां स्मार्टफोनांत तुवें आयकून रेडी जावन प्रिपेर जावन वचशीत. मात त्या टायमार आदल्या टायमार आमकां कांय अवकाशच ना. वय सडन तुका खंय तावन खंय हाणगल्ल्या. वय जालें जाल्यार हांवें त्या दाळे एक बायगेर रावतात ते दाळे तशें म्हाका वय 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 तितलें म्हाका हें जावना. एक 2 महिने 3 महिन्याची विजा 2 महिन्याचे 90 डेज 2 महिन्याची विजा म्हाका एकय जॉब मेळूना. कंगाल जालो मेळटा की ना कांय मेळूना. मागीर म्हजे 1 लाख रुपया आहा थंय. मागीर म्हजो एकलो थंय बजाल सुत्तीश्ट थंय दुबय HR जावन काम करना आसलो. तो म्हणलो कांय मेळना म्हजे अशें हांव करता. हय तशें तो ऑस्टीन म्हणून आतां आसा तो HR मॅनेजर जावन काम करना आसा. ताणें म्हाका ल्हानशें सांबाळाक जाल्यार जालें. वय हांव थंयसर म्हजें काम आरंभ जालें. आंजबुड वेवस्था आसता. वय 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 ते पयले इज बियाण आयिल्ले मात्र न्ही. आतां ही मस्त कडेन आंजबुड वेवस्था. वय वय तशें म्हजें काम सुरू जालें. मागीर म्हाका एक हांगा एक गांवांत आसतना एक गर्दन गोठो करचें एक हें आहलें उमेद आहली. आनी तातूंत थोडी इनामां मेळ्ळ्यान ती म्हाका दुबय येवं दिली. थंय खाये मेळना जाल्यार तण कराड खाये मेळना. आमी खंय खंय तावन घालून पुरा आनी तण कराड थंय फुलां आसात मस्त रायान लायिल्ली. काडूंक गेल्यार तुका फाटल्यार आसता. ते थोड्यान कातरून घालून डस्टबिना लागीं उडोवची आहली ते क्लीन करतना झाडां ती त्या टायमार आमकां मेळ्ळी. आनी आमच्या घराक बरो गर्दन गोठो गेल्लो. त्या वेळार म्हाका कोंकणी युवाचें एक दायजीर हें आयलें कालें क्रिप कॉम्पिटिशन आसा म्हणून. आमी एक नांव दिलें कित्याक दिवन वचो घेवन. घरा आयली पळयली टायमपास. म्हाकाय तातूंत इनाम मेळ्ळें. कोंकणी युवाचे त्या दीस विवियन फर्नांडीस म्हणून 4 जाणांक कळ्ळें. हय मागीर तांचे मिटिंगाक गेलो. तांचे प्रायज म्हाका मेळ्ळें. प्रायज व्हॉट इज युअर प्रायज व्हॉट कॅन बी. इट्स अ ट्रॉफी अँड सम कॅश. तुझे फर्स्ट प्राइज मेळ्ळें. दिराम आनी प्राइज मेळचे खुशाली. रुपये आले दिराम मेळून तांणी आमकां आमचे टॅलंट्स पळोवन ये कोंकणी युवाक जॉयन जाया म्हणून त्या दाळा आमकां वत्ताड गेले. कोण आसलो अध्यक्ष त्या दाळा वय ब्लेसियस म्हणून एकलो आसलो. ब्लेसियस तो आतां BJ रावता मँगलोरियन. वय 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 तशें थंय तावन म्हजें कोंकणी युवा स्टार्ट जालें म्हणत त्या हातूंत. वय आनी कोंकणी युवा विशयान सांगचें तर कोंकणी युवा 2005 स्टार्ट जाल्लें. तेन्ना फादर सिप्रियन कापुजीन
वय ताच्या मुखेलपणाकल 2005 सेंट मेरीसांत तो आलो घेता वय वय त्या ताच्या मुखेलपणाकल हे कोंकण युवा म्हणले संघ स्टार्ट जाल्ले त्या दाळा उल्हास फेर्नांडीस पहिलो प्रेसिडेंट वय आणि त्या दाळा त्या जनरेशनाच्या त्या युथाक खाली एक नवे सावकारीचे म्हणून लोकांमध्ये एक हे आले गल्फान तुमकां गोत्ता आसूंक पुरो कोबू पुरा मेळनात कोबू मेळनात मोंती फेस्तांक म्हणले पयले चान्स मोंती फेस्ताक आनी कोबू मस्कात तावन अडयल्यात इम्पोर्टेड आनी ते आतांय ती एक मोंती फेस्त येताना ते कोंकण युवान त्या दिसा केल्ले एक साधन आतां एवढं आसा तर नासा इम्पोर्टेड कित्याक म्हळ्यार हांव कॅनडा म्हज्या भावागेर गेल्ल्या वेळा सप्टेंबराच्या 8 तारखेर पावच्या परी गेलो डॉल्लाचो मिवणो आब्बा म्हण आसा ताणें वेता म्हळ्यार फ्री ताचे नवे पॅक कर म्हाका दिल्ले एवढं आसा थंय जेवंक म्हळ्यार थंय वेता म्हणल्या का म्हळ्यार थंयचे कोंकणी लोकांक म्हळ्यार हांगाचे मनीस कशे रेस्पॉन्स करतात म्हळ्यार एका गांवांत गेल्यार कोंकणी कशे वट्ट करता म्हळ्यार व्हेरी इम्पॉर्टंट ते इम्पॉर्टंट खूब वर मागीर मागीर नवे खंय धाडटा तुमी नवे गांवांत येतात गांवांत कोणी गेलो तशें एक नवे नवे टॅलंट्स आयली नवी नवी प्रोग्राम्स आयली वर्साक एक नाटकां करचे जावन दी या ऑर्केस्ट्रा त्या टायपार गांवांत इनवॉल्व जालो त्या वेळा सुरूच्या दिसांनी एज अ मेंबर 2005 हांव जावन 2012 हांव कोंकण युवाक जॉयन जालो तशें हांव मोदें म्हजी खाली पार्टिसिपेंट स्टार्ट जालें ताजे उपरांत लगभग 4-5 प्रेसिडेंट जाले आनी 2019 म्हाका एक 9th प्रेसिडेंट म्हणून कोंकण युवाचो ते 15th इयर एक अवकाश मेळ्ळो एक ब्रेक काडून मेळ्ळो येस कोंकणी भाशेन लेखत्र ह्या कार्यक्रमाचो आमच्या मध्ये आसा विवियन फेर्नांडीस बाजलकार कोंकण युवाचो अध्यक्ष दुबयात वचून जाल्लो तो कशें म्हणल्या विशयान उलयताले कोंकण युवा एक येवमन सर्वीस म्हणटात म्हळ्यार तितले फर्स्ट क्लास सर्वीस करता फर्स्ट क्लास थंय गल्फाक हांगा गांवांत गेल्ल्यांक तितले बरे करते एसिस्ट करतात रेफरन्स करतात ट्रेनिंग करता आनी करतात पळया राव आमचे सांगता पळया वी फॉरनर्स कोंकणी भाशेन नेकेथ्रां एक ब्रेक काडून घेता स्वागत मगोचन कोंकणी भाशेन नेकेथ्रां ह्या कार्यक्रमाचो आमच्या मध्ये आसा विवियन फेर्नांडीस युवा कोंकण युवा दुबय हाचो निकट पूर्व अध्यक्ष आनीक तांच्या तो अध्यक्ष जावन ते कितें वेवस्था म्हणल्या विशयांत सो सांगता तालो युवा कोंकण युवा कितें काम करता म्हणल्यार भोव म्हत्वाचें कित्याक म्हळ्यार गांवांत न्हू हांगा न्हू आमी एका परिसरांत गेल्यार थंय दुसऱ्याच परिसरांत वेताना आनी हांगा मस्त कश्ट आनी थोड्यांनी काम जायजेत तांकां घरच्या मस्त परिस्थिती खातीर थंय गल्फाक वयचें आसा आनीक काम मेळना 3 म्हयन्याच्या विजीट विजार गेल्यार 30 days 90 days दोनूच विजा आसच्यो आनी त्या विजांचेर वचून भयणींनी या फॅमिलीच्यांनी कोणी पयशे भरून विजा काडून जाल्यार जॉब मेळना जाल्यार बारीक कश्ट त्या देखून असल्या परिस्थितींनी ह्या संघटनान करचें हेल्प एक केदाळे उडास उरचें तोले म्हणलें हांवें हाच्या आदी आयकल्लें ताका एकलो विवियन फेर्नांडीस म्हाका मेळ्ळें बारीक खुशी जाली त्या देखून तुका आपयलो सांग कितें तुमी काम करतात थंय कितें काम करतात सांगच्या पयलें आमची कोंकण युवा 15 वर्सांची सेवा दिल्ल्यांची एक नांवां म्हाका काडी कित्याक म्हळ्यार तांणी एक जिवाळ दवरल्यान आज कोंकण युवा आसा म्हणून येता वय पयल्यान आमचो स्थापक अध्यक्षाक 2 उद्योगी 2 म्हळ्यार पयलें स्टार्ट करतना 1 वर्स म्हणून आसलें मागीर कितें की मोदें ती 1 वर्साची अवधी पावनातल्याक आतां एक लगभग 500 वर्सां 2 वर्सांक ती विस्तारयली एकटे अध्यक्ष इलेक्ट जाल्यार 2 वर्सांक वय सगळी ऑफिस बारार टीम कोण कोण आसतात तातूंत अध्यक्ष उपाध्यक्ष सेक्रेटरी जॉयंट सेक्रेटरी आनी स्पिरिच्युअल स्पोर्ट्स आनी मिडिया रिप्रेझेंटेटिव्ह 7 जाण आसतात वय 7-8 मुसर येता प्लस आमचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर पाद्र्याब आसता तशेंच आमचो स्थापक अध्यक्ष जावन आसलो उल्हास ताजे उपरांत जॉयल जालो ममता जाली स्टीफन जाली
मागीर ब्लेशियस म्हणून लागलो ताज्या अंडर हांव जॉयन जाल्लो मागीर गॉडविन आहलो गॉडी म्हणून मागीर ताजे उपरांत जोस्ना ली हाजे उपरांत हांव 9th प्रेसिडेंट जावन विंसून आयलो म्हज्या विंसोण्या टायमार म्हजें काम म्हणटा नासलें त्या वेळा आमचो कोंकणी युवा एडवायझर म्हणून गॉडी म्हणून आसा तुमी सांगून मुगदाना कलाकार टीम आयकला जावंक करो तांचो एकलो कॉमेडियन पार्ट करचो गॉडविन कास्तेलिनो ताणें म्हाका पाठिंबो दिलो हाळे हे कोंकण युवांत तूं एक ऍक्टिव्ह आसा एक मुखार सून व्हर म्हणून म्हजे कडेन रिक्वेस्ट केलें ताणें उलयतना पळय हांवें सांगलें म्हजें काम गेलां आनी कशें मुखार सून येता हांवें खाणी गेल्यार कशें जायत म्हाका गोत्तू ना म्हाका तें इंट्रस्टी नासलें काम नासलें जाल्यार एका मनशाक कांय इंट्रस्ट आसना जाल्यार कितें की म्हाका विथीन 2 months एक काम मेळ्ळें हाजे उपरांत हांव 2019 एप्रिलांत प्रेसिडेंट जाल्लो त्या वेळा आमी बसून टिमाचे म्हाका एक बरें टीम मेळ्ळें एक आमची कोर कमिटी एक बरी घट्टाली आमी एक 2 वर्साचे पयले आमी 1 वर्साचे प्लॅन केले काले एवरी मंथ प्रोग्राम जायचे म्हणून वर्क प्लॅन हय फुल इयराचे तशें आमी स्टार्टींग आमी एक जॉब सिकर्स सेमिनार म्हणून एक आमी आयोजीत केले इगर्जीत आनी आमी त्या वेळा सेंट मेरीज इगर्ज तुमकां बरी पाठिंबो दिता म्हळ्यार सेंट मेरीज इगर्जींत SMMC म्हणून आसा सेंट मेरीज मँगलोरियन कम्युनिटी ताच्या अंडराकाल यूथ येता आमचे कोंकणी युवा येता तशेंच आनी एक JM म्हणून आसा ते इल्ले स्पिरिच्युअल मागण्याचे बरें करता तशें यूथ म्हळ्यार अशें करता कोंकणी युवा मात्र तशें आमचे प्लॅन करतना पयलीं आमी दवरलेंत स्टेप्स जॉब सिकर सेमिनार म्हळ्यार मस्त जाणां गल्फाक येतात तांकां आयडिया आसना कशें म्हज्या बरी आमकां कोणी एडवायस दिवं नासलें कशें काले गरजे म्हणून देखून आमी एक 50 जणांचें एक करया लोक येता की ना आमकां कांय गोत्तू ना आयल्यार सक्सेस जाता म्हजें एक पयलें इव्हेंट जाता की ना म्हणून गोत्तू ना तुका डॉन बॉस्को हॉल पळोवन सोय वय वय 50ची टार्गेट दवरली 50 नायल्यार पुरो म्हणून 50 नाकले प्रॉफिट्स मात्र आमकां आयले त्या दिसाची कालें रेस्पॉन्स 250 जणां त्या वेळा आमकां दुबय तितलो लोक आसा तांकां आयडिया आसना ताजे उपरांत जॉब सिकर जालें ब्लड डोनेशन केलें ब्लड डोनेशन कोण खाण घेता थंय ब्लड खाण घेवची कोण आमी डायरेक्ट ते हॉस्पिटलान दिवं थंय लतीफ हॉस्पिटल गव्हर्मेंटाच्या अंडर आसा ना आमी सांगचें आमचे यूथ ब्लड डोनेशन कॅम्प हें करता तांणी टायम दितात आमकां हाळे आमी इतले तुमकां टायम दिता तुमी जाणांक तुमचे कोणा वय वय ना करतात मात्र आमी त्या वेळा म्हळ्यार युथाक इजी जावचे आमी पुरा ट्रान्सपोर्ट पुरा अरेंज कर तांकां हॉस्पिटलाक पावोवची पुरा आमी ट्रान्सपोर्ट केल्ले ना एप्पल दिले वय एप्पल फ्रुटी ते बरें मेळटा वय तशें आमी तांतूय एक्सपेक्ट करूं नासलें एक 2 घंटे म्हळ्यार आमकां कितले जातीत एक 50 जणां आमी चिंतलें मात ताकाय आमकां 2 घंट्यांनी 150 लोकांचो रेस्पॉन्स आयिल्लो 150 मनीस वय 150 मनीस पुरा इंडियन आमचे गांवचे वय गांवचे इंडियन आमी मँगलोरियन फोकस केल्लें जाल्यार आमकां दुसरे पुरे मेळ्ळे वय सकयल लोक मेळ्ळे आमकां सो मेनी डोनर्स येस वय ताजे उपरांत आमी केलें की आमकां मोती फेस्ताचे आमकां एक सांस्कृतीक कार्य खेळ मेळ म्हणून केल्लो वय ताजे उपरांत ऑक्टोबरांत आमी खेळ मेळ म्हणून केल्लें ते एक युनिक एक प्रोग्राम ते दुबयन जावचें ते पयले फावटी न्ही म्हळ्यार ते आतां ते म्हणटात ते तुका प्रोग्रामां करूंक तितले बरें सुलाभ ना आनी बरें म्हणटात वय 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 दुबयन इल्लेशें कश्टाचें आमी दुबयतावन इल्ले पयस वचून आमचें शारजा म्हणलें एक गांव आसा थंय तितले आनी एक वय शेजारचो आमचे कर्नाटका आनी गोवा आसले बरें पार्ट ऑफ कर्नाटकान जायना जाल्यार आमी गोवान वचून करचे त्या टायपार तशें आमी शारजान हें केल्लें हें खेळ मेळ आमकां नांव विसरून करून ताका एक आमी एक स्पर्धा गाद्यांत एक दिसांक एक आसा गाद्यांत एक दीस आसतना आमी एक हांगा एक खालें म्हणून त्या टायपाचें एक युनिक प्रोग्राम दवरचें नांव चिंतून आसतना आमी विल्सन कटिलाक आमी अप्रोच केलें आनी आमी सांगलें अशें आमी करता एक आमकां एक नांव दी म्हणून त्या गेमाक त्या ताणें एक नांव दिल्लें आनी खेळ मेळ म्हणून त्या आमच्या गेमाक हें आयलें आनी ते आमी योजन करतना आमी एक चिंतून की आमकां तितलो लोक रेस्पॉन्स दिता म्हणून आमी इंटर पॅरिश टायप केल्लें इंटर पॅरिश म्हळ्यार एका फिरकेजी तावन 15 जण पार्टिसिपेंट्स गांवच्यो पॅरिश गांवच्या पॅरिश काण घेवन इंटर पॅरिश थंय आतां बजालचे मिलारचे तशें एका टिमान 15 जण आसाचे
आणि त्या 15 जणांनी दोरी वटचे जावं सायकल रेस जावं लागोरी जावं आणि नारळ सोडचे जावं असले एक नारळ सोडचे नारळ सोडचे दिराम बांधले की सोडल्यार आमी करता कोरी कट्ट ते आमी करता लोकांक एन्जॉयमेंट जायचे त्या नियमाने आमी 8 गेम केले तांतूं पॉयंट सिस्टम आणि ओवरऑल ट्रॉफी दवरली आमी आणि तांतूं एक ऑलमोस्ट 800 पार्टिसिपेंट्स जाल्ले आणि ताजे मध्ये दिसून दिसून येवन येसो लोक आणि ते एक सकाळी एक 9 वरार सुरू जाल्ले आमचे बँड ते एक आमी स्टार्ट करना बँड आले कशे कशे बँड आसा बँड आसा थोडे थोडे आसात थोडे पुंगचे एक थंय गेले थंय गेले तांकां प्राधान्य आमी एक बँड केले आणि संजेर बायला पुरो आले 7 वरां उपरांत ट्रॉफी दिवचे म्हणजे बायला पुरो आले आणि सगळे दिसाचे प्रोग्राम एक यशस्वी आणि या वर्सा आमकां 2020 करजे म्हणून बारे मोन आले ते केदे व्हडले गॅदरिंग जालें ते ऑलमोस्ट 800 पार्टिसिपेंट्स म्हणटा ना 800 पार्टिसिपेंट्स 28 पॅरिशेस आले त्या दिसा 28 पॅरिशेस जावन एका पॅरिश जावन 15 जण एका पॅरिशेस 15 जण आणि तांकां सपोर्टर्स कितले ते आपण हाडटले आसात न्हय वय आता आता ಒಟ್ಟು घेतना आपण युवा म्हळ्या उपरांत सांगता हांव येवपा कोणी आयल्यार ताका पार्टिसिपेशनाक पयशे दवरले की तुमी हय आमी एंट्री फीस दवरली तशेंच आमचो स्पॉन्सर्सूय बरो सपोर्ट आसलो आमकां सांगपूर आमचे ग्लोब लिंक आसात मेरीट फ्रायट जोसेफ मातायस आसा आनी आमचो मायकल आसा आयवरी डॉन बॉस्को कानी फर्स्ट आलेले ताणीच हांव तुमी सुरू करा म्हणा आणि आमचो फॅब्रिकेशन वो आसा जेम्स मेंडोन्स आसा वय तानी शोभा दोगांय वय तानी आसात मागीर रोनाल्ड अशें जायते न्ही मस्त सपोर्ट दिल्ले आनी एक आमकां आमच्या कोंकणी समुदायाक म्हणटा तांणी एक फाटी सरून आमकां वसा मुखार वसा म्हणून तुमी करीजे आनी कोंकणी तालंतां वयरेचे म्हणल्यार आमची इतली प्रोग्राम यशस्वी जावन आसात एक ब्रेक आयल्या कोंकणी भाशेन निकेत्र कार्यक्रमाचो आमच्या पद आसा विवियन फेर्नांडीस दुबयांत कोंकणी युवा कशें काम करता म्हणल्या विशयान आमी उलयत येता हांव कडेची एक एपिसोड बाकी आसा राव आमच्या सांगता पळय कोंकणी भाशेन निकेत्र एक ब्रेक काडीत स्वागत मुखाचें कोंकणी भाशेन निकेत्र ह्या कार्यक्रमात आसा आमच्या मदें आसा विवियन फेर्नांडीस युवा कोंकणाचो दुबईकार प्रेसिडेंट आनीक ताच्या संस्थान तो दुबयांत आसतना तो कोंकण युवाचो अध्यक्ष जावन आसतना कितें प्रकार काम केल्लें म्हणल्या विशयान तूं बारी जॉली मनीस पळयतना कळटा आनीक बजालकार आनीक ताच्या प्रेसिडेंटचे पर कितें प्रकार काम जाल्लें म्हणून सांगता आलो तो आनी एक 5 मिनटां आसात आयक ताचे जावन पण रंग आसा कोंकणी म्हणटना खाली कल्चरल मनोरंजन म्हणून सांगूंक जायना आमचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर आसा फादर डेनीस सदांच वय आतां कापुजीन सदांच आमकां स्पिरिच्युअल विशयान दिल्ले चड गायडलायन्स दिवन आसता आमी स्पिरिच्युअली करचे म्हणटा SMMC वय SMMC म्हळ्यार सेंट मेरीज मँगलोरियन कम्युनिटी ताच्या अंडर काल आमी आसचे कोंकणी तशें दोनूय तुमकां घट्ट बॅक ल्हान संघ न्ही वय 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 तांच्या सपोर्टा खालत आमचें हें पाठिंबा म्हणल्यार बरी मुखार सुरू आसा आमच्या ती बरें यूथ आहले आमच्यांत म्हणजे हांव देर वायस प्रेसिडेंट जावन स्मिता म्हणून आसलें आहलें ओके ताजे उपरांत मँगलोरियन ताल्ली ताजे उपरांत सेक्रेटरी जावन स्विनी म्हणून नाचणारा आयकला जावंक पुरो ताजे कार्यनिर्वाही तें आसलें मागीर जॉयस्टन आमचो खजानदार जावन आसलो डायन स्पोर्ट्स सेक्रेटरी आसलो मागीर जितन आसलो गॉडविन आसलो आनी स्पिरिच्युअल डायरेक्टर आमचो फादर डेनीस ताणें आमकां ताजें मार्गदर्शन काडलं हें वचून आसा तशेंच आमचो एडवायझर गॉड्डे आसलो अशें आमचें एक स्ट्रॉंग टीम आसलें तशें आमी तें जॉब सिकर्सच्या विशयान डिस्कस करना आहल्या जॉब सिकर्स म्हणटा आसतना थोडी गल्फाक पयले फावटी येतात तांकां कशें इंटरव्यू फेस करचें कशें जॉबाक थोड्यांक खंय जॉब आसात काल गुत्त आसना खाली नेटार पळयतात एप्लाय करता वगत बसतात एप्लाय करतात न्ही एप्लाय करचे म्हळ्यार सीवी धाडून वगत बसतात आनी सीवीच्या पयले काले बरयचे वय हॅपी टू रायट टू यू आय एम सिकिंग सो एंड सो जॉब म्हणून तितलेय बरयनात करेक्ट सीवीचेर आहा म्हणटात वय
आणि कंपेअर करून इंडियाची सीव्ही आणि गल्फाची सीव्ही मस्त डिफरन्स असतात वय आम्ही हांगा खाले करता पहिले एज्युकेशनाचे ताज्या विशयान वयर घालता कोटेशन कोटेशन I can work anytime, any day for you. मात्र गल्फाक येताना ते एज्युकेशनाचे पुरा आमकां पहिले जाय जेमना ताज्या विशयान आमी वर्साक एक सेमिनार तुजी सीव्ही कितली लांब आसाची तोट्यांची सीव्ही पळय 4-5 पेज आणि गल्फाक सीव्ही म्हणटाना गरजेचे काही आम्हाला सोदूंक 3 दिसायचे आणि एक जॉबाक एप्लिकेशन म्हणटा एचआरची 2000-3000 येतात तांकां 5 पेज वाचचे पेशन्स आसा वय देखून तांणी कितले तुजी सीव्ही 1 पेज आसाची की 2 पेज हाजे विशयान मोठो एक दिता आनी तुवें कशें प्रेझेंटेशन करचें त्या विशयान एक ल्हानशी माहिती दितात तशें ते दिल्ल्या वरवीं आमकां रेडी जावं येत आणि काय म्हणतात हाऊ टू सेल युअर सेल्फ टीच हाऊ टू सेल युअर करेक्ट वय ताजे विशयान इल्लीशी माहिती दिल्ल्या वरवीं थोड्यांक रेडी जावन वचत आनी थोडी जॉब रेफरन्स आसतना आमी आतां एक व्हॉट्सअप ग्रुप केल्यात आमी 2 आहले आतां तोय फुल जावन म्हाका ऍड करा 256 वय आतां अनेक आमचो ग्रुप तशें आमी त्या पुराय ग्रुपान खंय बरो जॉब आसता ओपनिंग तांदूळ घालून आसता थोड्यांक मेळ्ळ्यार मेळ्ळें तशें आमी बसचें वान दिवंक जाता तोंडाक दिवंक जायना वय तशें आसतना आमी थोड्यांनी घालून कोंकणी यू डू द मेकअप युअर माइंड म्हणून तांकां सांगतात पळय दॅट इज इम्पॉर्टंट आनी थोडी कितले तुका काले की म्हळ्यार तूं गेल्ल्या जाल्यार तुका कशें फील जातलें म्हणलें बरें हें आसा पळय करेक्ट वय आनी थोड्यांनी सांगचें आसा हांव त्या सेमिनार जॉइन जाल्लो म्हाका कोंकणी वन जॉब करून दिवना म्हणून तर थोड्या पटी नेगेटिव्ह आसता सॅलरी वय करेक्ट वय देखून आमी जॉब दिता म्हणल्या भरोशान न्ही तुमी कशें प्रिपेर जावयेत खंय बरो जॉब आसा त्या विशयान आमी माहिती दिवयेत तुमी मागीर एक म्हाका केदाळे डावट गल्फांत तुमी हे प्रकारच्या विशयान केदाळे डावट आसता कशें की म्हळ्यार हप्त्याचे 4-5 दीस तुमी काम करतात केदाळे टायम काण घेतात तुमी वय हे आमकां मेळचो एक शुक्रारचो एक दीस वय आमचे मिटींग म्हयन्यांत एक फावटी आसता या दुसऱ्या वा तिसऱ्या शुक्रार अशें आसता पयलीं आमी इगर्जेंत वचून हॉल बूक करून हॉल म्हणटा न्हय आमकां थंय मस्त कम्युनिटी आसा मलयालम आनी फिलिपिन्स मस्त तें कॉम्पिटिशन आमकां हॉला खातीर इल्लेशें झगडचें पडटा म्हाका मेळ्ळें मग जाल्यार थोड्या फावटी मेळना जाल्यार आमी भायर रेस्टॉरंटांत अशें करून आमची मिटिंगां करून आमचे प्लॅन करतले पूण आतां कोविडा निमतान आतां झुमार आमची मिटिंगां कशी आमी एक्टीव दवरता आमचे एक 50 मेंबर्स आसात एक्टीव मेंबर्स ओट्टू कितले मेंबर आसात वय 50-60 आतां ऍड जावनूच आसात आनी लास्ट गेले त्या हप्त्यान म्हजी अवधी मुक्त जाल्ल्या वरवीं हांवें आतांचो एक एक्टीव गटमूट म्हणून येत नवो प्रेसिडेंट वियोन वेगस विटला वय ICMचो पयलेचो वय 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 बरो कार्य ना ना तो अजून ओंकार वय वय म्हजे 2014 जालें हांव आतां म्हजी बायल जेनिफर आसता आनी ती जप्पू वय जप्पांगात वय आनी आतां दू आसा 3.5 years वियन्ना हांचे सांगात हांव शार्जांत वस्ती करून आसा बायल नर्सींग कामार आसा तशें आनी म्हजी भयण रावनचे तुवें भयणी ओट्टूक ना ना आतां तांणी दुबय रावतात तांणी बँकान काम करता दोगांय भाऊजी आनी भयण तांकांय दोगां भुरगीं आसात मम्मी येवन वचून आसता सपोर्ट दिवप भुरग्यांक थोड्या फावटी पळोवन गांवांक वचून थोड्या फावटी हांगा रावन तशें हेल्प करता आमकां वियोनाचे कितें प्रोजेक्ट्स न्हू वय आतां फाल्यां शुक्रार फाल्यां शुक्रार न्हय वय फाल्यां शुक्रार फाल्यां ताजें पयलें मिटींग आसा देखून झुमाचेर तुय वय हांगा निकटपूर्व अध्यक्ष तशें फाल्यां ताणें आतां कॉल करून म्हाका इल्लो वेळा पयलें म्हाका सांगूंक लागलो फाल्यां मिटींग आसा उडास आसा न्हय तूं प्रेसिडेंट रिमांयडर दिला मुखल्या येवच्या म्हयन्यांत तो हांगासर गांवांक येवचें आसा ताजी योजना वय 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 तशें आतां एक बलिश्ट एक अध्यक्ष मेळ्ळा तुका आतां हें केल्या उपरांत काय कोता झूमार केल्या उपरांत कितें प्रोजेक्ट करूंक जाता आमी कोरोना आयल्या उपरांत तूं अध्यक्ष जालो वय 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 कितें प्रोजेक्ट वय तेन्ना ते काल चॅलेंज म्हणून येत आमी चिंतलें कोरोना आयल्यार कांय जायना आमच्यांनी खंयची कॉम्पिटिशनां करूंक जायना या खंयची कार्यक्रमां जायना म्हणून जाल्यार कोरोना वेळार हांगा विजिटिंगार आयिल्लीं मस्त जाणां आहलीं तांकां थोड्यांक आयिल्ल्यांक जेवणाचो खर्च जावं ते मस्त कश्ट भोगले
त्या टायमार आमच्यात संध्यानी सगळ्यांनी इल्लेले पैसे घालून आम्ही काही फंडांतले प्रकार आमच्यात मेंबर्सांनी त्या लोकांक कोणा पर कॉन्टॅक्ट तुमकां सद्द काही उत्पत आसा ना वय आमचे काही म्हटले मॅनेजर टायपाचे न्ही आमी एक मिडियम टायप तांणी सगळ्यांनी इल्ले पयशे घाल्ले निमती सगळ्यांक मुस्तनाक आमी फूड किट आमी दिल्ले एक आमकां आयले मस्त एप्लिकेशन आयिल्ली फूड किट म्हळ्यार तांकां म्हयन्याचो एक म्हयन्याचो काले पळय गरज आसा तांदूळ जावंक पुरो साबू तेल त्या सगळ्यांक आमी हेल्प केले मुस्तनाक केले डे टू डे डे टू डे शॉप बारी पॉप्युलर शॉप डे टू डे न्ही वय वय ते डे टू डे पॉप्युलर शॉप तशें आमी मुस्तनाक हेल्प केल्लें ते आमी आमकां मुस्तनांनी पाठिंबो दिला आनी त्या टायमार मागीर भितर आले स्टार्टिंगार मस्त बोर जाताले भुरग्यांक थोड्यांचे टॅलंटा भायर येवन दी म्हणून आमी एक काल टॅलंट शो म्हणून केल्लें आमकां आमी ओपन टू ऑल दिल्लें ऑनलायन दवरलें आमी ओपन टू ऑल दवरलें गांवांत न्ही न्ही तांणी व्हिडिओ करना न्हू 3 मिनटाची तुमचे टॅलंट एक्झिबीट करा म्हणून आमकां एक ऑलमोस्ट 50 इंट्रस्ट आयिल्ली गांवांत आमी ओपन टू ऑल दवरलें खंय थावणी धाडी येता आमकां मस्त रेस्पॉन्स आयिल्लो तशें ऑनलायन आमी आतां थोडे दवरले म्हळ्यार इल्ले एक्टीव आसा जे म्हणून तशें बऱ्या रितीन चलून आसा विवियन तूं हांगा म्हणसर आयलोय वय आनी एक युवक जावन आनी 4 फावटी प्रेसिडेंट जावचे परी तुका साध्य आसा मुखल्या प्रेसिडेंटाक इंट्रोड्यूस करून दिलें तुवें तुज्या टिमाक इंट्रोड्यूस केलें एक तालंतवंत एक आमच्या कोंकणी नाटक सभेत हांव आयिल्लो तूं म्हणल्यार आमकां एक भारी अभिमान आसा बजालकार ऑलिव्हन बजाल असो संगती म्हणटाय आतांच्या उपाध्यक्षाचो संगती हांगासर म्हाका वळख करून दिल्ली तुका ह्या संदर्भार हांगासर आयिल्ल्या सकड आमच्या कोंकणी लोकांच्या तर्फे देव बरें म्हणटा तुका आमी पातयेचे सुमेस्त देव तुका तुज्या कुटुंबाक बरें करून दीत आनी सर्व आशिर्वादांनी बरो दीत आनी 2 भुरगीं जावन दीत कित्याक एक भुरगीं म्हणून सांगून मुखल्या दिसांनी आनीकी 4 जाणांक तुवें सांगलें आनीकी 4 जाणांक तुजे उपकार जावं दी आनी त्या खातीर तो आमी पातयेचो देव तुका सर्व बळ भलायकी आनी सुख संपत्ती दिवं दी हेल्प करूंक संपत्ती जाय सांगून तुका हांगा आयल्या देव बरें करता ओके म्हाकाय तुमी सुस्निकायेन आयकून कोंकणी लोकांनी म्हाका सुस्निकायेन आयकला 1 घंटोभर आनी म्हाका हांगासर अवकाश करून दिल्ल्या रेमंड सराकी आनी तशेंच V4 आनी पिंगाराच्या सर खामेल्यांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा हें कार्य अशेंच मुखार सुनू एक बऱ्या बुन्यादीचेर पावून दी अशेंच मुखार कोंकणी नेकेत्रां आणकी परचळून दी म्हणून मागता देव बरें करूं देव बरें कोंकणी भाशेंतले नेकेत्र ह्या कार्यक्रमांत आमी आसा आमचे पळय विवियन फर्नांडीस आसलो कोंकण युवा असो अध्यक्ष जावन आमचे सांगता आसलो तुमी 1 घंटोभर आमचे सांगता रावन हे कार्यक्रम सोबीत करून सोडले आनी ताच्या विशयान आयकले आनी तुमकां कितें माहिती मेळ्ळी ती संतोशान आनीक मुखल्या जनांक जावच्या बरी तुमच्या मतींत कंचयली म्हणल्यार खंडीत दुबाव ना हांव रेमंड d'cunha ताकोडे परत मुखल्या ब्रेस्तार मेळटा तेजो आमचो तुमकां आनी आमकां मुलाकात हे इंटरनेट करून दी म्हूण सांगून तुमकां सुमेस्तार देव बरें म्हणटा नमस्कार.